ज्याप्रमाणे गोय राज्यात इंडस्ट्रियलायझेशन जाला, मोठ्या प्रमाणात मायग्रन्सी वाढत गेल्या, तातूंत गोयचे लोक कांय प्रमाणात सफर जाले अशें म्हणपाक हरकत ना, म्हूण मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत म्हणटात। 2000 ह्या वर्सा सावन खंय इंडस्ट्रियलायझेशन मोठ्या प्रमाणात गोंयांत वाडत आसा। तशेंच पर्यटन आनी हेर सेक्टरांनी वाड जायत आशिल्ल्यान मायग्रंट लेबर मोठ्या प्रमाणात वाडिल्ल्या कारणान वेगवेगळ्यो समस्या उद्भवपाक लागल्या म्हणूनय मुखेलमंत्री म्हणटात। पळोवया पुराय बातमी। म्हणून आमी पळयता की उदरगती कडेन वयता आसतना वेगवेगळी कामां ही गोंयांत केल्या आनी आमी जशें म्हणटा की काही सायड इफेक्ट हे आमकां भोगचे पडपाक लागले। हांव ना म्हणना, कारण ज्या पद्दतीन गोंय राज्याचें इंडस्ट्रियलायझेशन जाल्ल्या प्रमाणे आनी मायग्रन्सी गोंयांत ज्या पद्दतीन मोठ्या प्रमाणात वाडत गेल्या त्या पद्दतीन गोंयचे लोक थोडेशे सफर जाल्या म्हणपाक कांय हरकत ना। कारण आमी तशें पळयता की इंडस्ट्रियलायझेशन हें 2000 सालांतल्यान खूब मोठ्या प्रमाणात म्हणजे टुरिजम इंडस्ट्रीच्या बरोबर बाकीची इंडस्ट्री गोंयांत वाडल्या आनी मायग्रंट लेबर म्हणत हे खूब मोठ्या प्रमाणात वाडल्या कारणान वेगवेगळ्यो समस्या ह्यो क्रिएट जायत आसा।